मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता। आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सरेस्प्रदवान इस्रायल प्रजे विंचून काडले आपले मोगाची प्रजा जावच्याक देवा ती विस्वासी जावन आसतली, पूण तांच्या मदें एक कठोर राय उपजलो, अंत्योक एपिफानेस म्हणलो। हो अन्य जातीच्या लोकां मदें भरसलो, तशेंच जुदेव लोकांक अन्य जातीच्या रिती रिवाजी पाळून ताणें परवानगी दिली। अशें जायते जाणांनी धर्मशास्त्र सांडलें, मुर्ती पुजा करूंक ते लागले आनी अशें ते धर्म भ्रश्ट जाले। वय जायते फावटी आमच्या जिवितांत तशेंच घडता। आमी अन्य जातीच्या लोकां मदें जिवन आसतना थोडे फावटी आमी दबावाक लागून वतडाक लागून येवन आमी ताचे कायदे नियम आमी पाळटाव। आमकां म्हणलो क्रिस्ती भावार्थ आमी सांडटाव, क्रिस्ती नियमा प्रमाणे आमी जियोंक आमी विसरताव। त्या देखून हें वाचप आज आमकां सांगून आसा, आमी अन्य जातीच्या लोकां मदें जियेत आसतना आमचो भावार्थ आमी घट्ट सांबाळूंक जाय। आमकां मेळिल्ले क्रिस्ती शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय म्हणलो संदेश हें वाचप आमकां प्रगटून आसा। तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू रस्त्यार सावन चलून वता आसतना रस्त्या बगल्यान बसून आसलो एक कुरडो व्हडल्यान बोब मारता, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर। आनी जेजू रावता आनी ताका आपणाचें आपोवंक धाडटा आनी तो आयल्या वेळार जेजू ताच्या लागीं विचारता हांवें तुका कितें करूं जाय। तो कुरडो जेजू लागीं सांगता सायबा म्हाका दिश्ट दी। आनी जेजू ताका सांगता घे तुजी दिश्ट, आनी तक्षण तो कुरडो आसलो ताका दिश्ट फावो जाता। तर ह्या वांजलांत आमी पळयता तो कुरडो जेजू पाशार जाता म्हूण आयकतच व्हडल्या ताळ्यान बोब मारता, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर। वय जेजू विशयान ताणें आयकल्लें, जेजू पिडेस्तां बरें करचें। ते देखून जेजू पासार जाता आसतना जेजू आपणाकी बरें करता म्हळ्यार विस्वासान तो मागता आनी ताच्या विस्वासानी भावार्थ पळोवन जेजू ताणें मागलें ताका फावो करता। वय आमी एक रितीन कुरडे जावन आसा ह्या संवसारांत जेजूक आमी पळोवंक शकना, केवळ आमी भावार्थान मात्र आमी ताका पळोवंक शकता। वय आमच्या जिवितांत जायते कस पिडा शिडा उरता, आमच्या कुडीन जायते उणेपण आसता, पूण आमी निराशे जावंक नजो। जेजू ह्या संवसारांत आयला आमी जिविताचो वैज जावन जेजू ह्या संवसारांत आयला कितें पुरा उणेपण आसा तें भरती कर दिवच्याक। ते देखून जेजू विविध रितीने आमच्या जिवितांत पाशार जाता। येवक्रिस्ताच्या बलिदानां भाग येतना तो पासार जाता, साक्रामेंत आमी स्विकार करतना तो आमचे मदें येता, मागणें करतना आमचे मदें तो पाशार जाता। ते देखून असले अवकाश आमी होगडान घेवंक नजो। केन्ना जेजू पासार जाता आमचे मदें आमी व्हडल्यान जेजू बोब मारूंक जाय, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून। आनी अशें आमी भावार्थान मागल्यार कितें पुरा आमी मागता तें जेजू आमकां फावो करता, कितें उणेपण आसल्यार जेजू आमकां भरती कर दिता। असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजला वरवीं आमकां दिवन आसा।